बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. एप्रिलाची 6 तारीख प्राचित काळाच्या 5व्या हप्त्याचो बुधवार. ऐसो दीस इंटरनॅशनल डे ऑफ स्पोर्ट फॉर डेव्हलपमेंट अँड पीस, शांती आणि अभिवृद्धी खातीर खेळाचो दीस म्हणून जागतिक रीतीन विश्व संस्थेन हो दीस नमयारला. या एप्रिलाच्या 6 तारखेर आम्ही क्रेसेन्शिया होसेस नावाच्या एका सांतिनेचो उडास काढता. ती ऑक्टोबरची 20 तारीख 1682 इसवेंत जर्मनीत जल्मता. तिचे ल्हानपणाचे बौतिस्माचे नाव आसा अन्ना. आणि ल्हान आसतनाच हे अन्ना इगर्जेंत जायतो वेळ मागण्यान करसिताले ल्हान भुरगेंच. आणि या तिच्या आध्यात्मिकतेक मेसवल्ल्या याजकान तिका 7 वर्सां प्रायर पवित्र कुंगार सेवंकू अवकाश करून दिलो. तेदळा तिका एक माद्र जायजे अशी आशा असली. त्या देखून लागसरच असलेल्या फ्रांसिस्कन मेळाच्या कॉवेंताक ती वेता भरती जोडचे खातीर. पूण तिची प्राय आनीकी ल्हान आशिल्ल्यान कॉवेंताच्या सिस्टरांनी तिका भितर घेतले ना. मात्र न्ही त्या काळार असली एक परिस्थिती आसली की केदना एक सली कॉवेंताक रिकता तिने कॉवेंताक दोत दिवंक आसली. आतांच्या काळात ती परिस्थिती ना, पूण त्या दळाक असली एक दोस्तूर आसली की जर एक सली कॉवेंताक भितर रिकता जाल्यार तिच्या कुटुंबाच्यांनी कॉवेंताक दोत दिवंक आसली, इतलेच पैसे दिवंक आसले. पूण हांगासर या अन्नाच्या वडिला लागी तितले पैसे नासले. आणि या वेळार त्यांच्या मेयराक ही खबर मेळटा. आणि कॉवेंतांत तिका स्वीकार करचे बरी तो सर्व प्रयत्न करता. आणि अशें अन्ना कॉवेंताक रिकता. कॉवेंताक रिगिल्ल्या वेळार तिका बरो येवकार आणि सत्कार थंयसर सुरवेर मेळ्ळो ना. पूण केदना एक नवी वडीलन कॉवेंताक चुनायत जाले. क्रेसेन्शिया म्हळ्यार तिचे आता धर्मीक नाव अन्ना आसली, आता क्रेसेन्शिया जाता. तिची परिस्थिती बदलता, तिका बरो सत्कार थंयसर मेळटा. मात्र न्ही नोविसांक मार्गदर्शन दिवचे खातीर तांची मेस्तीर्ण वा निर्देशकी जावन तिका नेमतात. आता तिचे मागण्याचे जिवीत, तिचे ते असली मुखेलपणाची लक्षणां पळयल्ल्या कॉवेंताच्या माद्रीनी तांची वडीलन सरल्या वेळार क्रेसेन्शियाक कॉवेंताची वडीलन जावन नेमतात. आणि अशें बरी जिणी जियल्ली क्रेसेन्शिया पास्कांच्या आयतारा दीस म्हणजे एप्रिलाच्या 5 तारखेर 1744 इसवेंत जर्मनींत अंतरता. पापा जुआंव पौल दुसऱ्याने तिका 2001 इसवेंत शांतीपणाचो कुरो प्राप्त केलो. San Crescentia Joses आमापासून विनंती कर.
सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 8 वळी 30 आनी 41 आनी 2 पर्यंत. जेजू आनी जुदेवा मदलें आर्ग्युमेंट मुखारसून वेते आसा. आपणाक सतमंतेल्या जुदेवांक जेजून म्हळें, म्हज्या उतराक तुमी काल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरेशीच जातेल्यात. तुमी 7 जाणां जातेल्यात आनी 7 तुमकां सुडका दितेले. तांणी ताका जाप दिली, आमी अब्रामाचे संततीचे, कोणाचेच आनी केन्नाय गुलाम जाल्ले ना. तर आमकां सुडका मेळटली म्हूण तूं कशें म्हणटाय? ताका जेजू म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगतां, जो कोण पातक आदारता तो पातकाचो गुलाम. गुलाम एक कुटुंबाचो शाश्वत सांदो न्हय, पूत जाल्यार शाश्वत सांदो. देखून पूत तुमकां सुडका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुडका मेळटली. तुमी अब्रामाची संतत म्हूण हांव जाणा, पूण म्हजी उतरां तुमचे भितर रिगनान. देखून तुमी म्हाका जिवेशी मारूंक सोदतात. जे हांवें म्हज्या बापाचे सद्रे मुखार देखलां तेंच हांव उलयतां, आनी जे तुमी तुमच्या बापातावन आयकलां तें तुमी करतात. तांणी ताका जाप दिली, आमचो बाप अब्राहम. जेजून तांकां सांगलें, तुमी अब्रामाची भुरगीं वय जाल्यार अब्रामान केल्ले बरी तुमी करतले आसल्यात. पूण देवातावन आयकल्लें 7 हांवें तुमकां सांगलां, देखून म्हाका तुमी जिवेशी मारूंक सोदतात. अब्रामान अशें करूंक ना, पूण तुमचो बापय करता तशें तुमी करतात. तांणी जेजूक जवाब दिली, आमी व्याभिचाराक जाल्ले न्हय. आमकां आसा एकलोच देव, एकलोच बाप. जेजून तांकां सांगलें, देव तुमचो बाप जाल्लो जाल्यार तुमी म्हजे मोग करतले आसल्यात. कित्याक हांव देवातावनूच भायर सरलां आनी आयलां. म्हजेस्तकी हांव येवंक ना, बगार ताणें म्हाका धाडलां. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत जुदेव आनी जेजू मदें चलच्या संभाशणांत वा चर्चेंत प्रमुख विशय म्हळ्यार बापोयपण आनी पूतपण वा धूवपण म्हूण येता. फादरहूड आनी सनशीप. कोण बापय, कोण पूत, कोण धूव असलो एक समस्यो वा एक चर्चा. आतां हे म्हणटात आमी अब्रामाची भुरगीं. जेजू म्हणटा ना, तुमी अब्रामाची भुरगीं जाल्लीं जाल्यार तुमी म्हाका पात येतात आसल्यात. आतां जुदेव अब्रामाची भुरगीं वयगी न्हय. देवान तांकां विंचून काडलेलें वयगी न्हय. एक पोरजा जावन तांकां विसरलें, मात्र न्हय ताचीच पोरजा जावन तांकां जिवंक आपयल्लें वयगी न्हय. तर जेजून कशें म्हणचें, तुमी अब्रामाची भुरगीं न्हय म्हणून. ह्या सवालाक
वय म्हूण येता नाय म्हूण येता. जो देव अब्रामाचे भुरगे वय गी न्हय गे म्हणच्या सवालाक वय म्हणी जाप दिवं येता, न्हय म्हणी जाप दिवं येता. येस एंड नो. कशें पळया, एक बापोय आनी पुता मदलो संबंद वा दुवे मदलो संबंद दोन रितींनी आमी समजोवं येता. दोन रितींनी. कशें? आतां तूं तुज्या बापायचो पूत वा धूव कशें जाताय? कसो जाताय? कित्याक म्हळ्यार तूं त्या बापायक जल्मल्लो पूत वा धूव. हय की न्ही? जेनेटीक टेस्ट केलें जाल्यार तें सोमा पडटा. एका रितीन कोण बापोय, कोण पूत, कोण धूव म्हणून निर्धार करचे. आतां एका बापोयक जल्मल्लो पूत वा जल्मल्लें धूव त्या बापाय सांग आतां जियेना, त्या बापाय सांग आतां जेविना, त्या बापायचें चिंताप आपणा थंय रुता करिना, त्या बापायची नडतें आपणाचें कर्ण घेना. तर त्या भुरग्या थंय त्या बापायचो भुरगो वा भुरगे मनशाक वडेक अडकळ येता. समजलें गे तुमकां? एक पूत, एक धूव त्या बापायची, त्या आवयची म्हणजे जाल्यार न्हय मात्र त्या बापायक आनी आवयक तांणी जल्मचे, बगार तांचे सांगाता जियेचे, तांचे चिंताप आपणाचें कर्ण घेजे, तांची मौल्य ताणें आपणाच्या जिवितांत रुथा करीचे, ताची साल समकण हानी पाळीचे. तेन्ना 100% पूत 100% धूव जाता. केवल कुडीन जल्मल्ले मात्र तो संपूर्ण रितीन त्या बापायचो पूत, त्या बापायचें धूव जायना. जायत्या जुदेवांक अब्रामाचे संतत म्हळ्यार त्या पयल्या रितीन ते समजतले. कसले पयले रीत? तूं एका बापायक जल्म लाय देखून तूं त्या बापायचो पूत वा धूव. आनी हे चिंतले अब्राम आमच्या संततीचो आमचो मालगडो तो, आनी आमी ताच्या संततेचे जाल्ल्यान, आमी ताच्या संतान कुटुंबाचे जाल्ल्यान आमचो तो बापूय आनी आमी ताचीं भुरगीं. पूण मुखार भोवन न्ही भयणीनो, ते तितल्यारच रावले सोड न्हू. अब्रामाची चिंतना जावं दी, अब्रामाचें नडतें जावं दी, अब्रामा थंय आसलो भावार्थ जावं दी, तांणी तांच्या जिवितांत रुता करूंक ना. त्या देखून पळया जेजू हांगासर म्हणटा, जर तुमी अब्रामाची भुरगीं वय जाल्यार अब्रामान केल्ले बरी तुमी करतले आसल्यात. हांव देवातावन आयकल्लें सत तुमकां सांगता देखून तुमी म्हाका जिवेशी मारतात. अब्रामान तशें करूंक ना. तुमी तुमचो बापूय करता तशें करतात. पळया, ते अब्रामाच्या संततीचे त्याच एका हंतार रावले सोड न्हू, थंय तावन ते मुखार वसूंक नात. भोवन न्ही भयणीनो, आमी म्हणटा आमी देवाची भुरगीं. पवित्र स्नानांत जेजून आमकां देवाची भुरगीं केल्यान, होय की न्ही? आतां ह्या सुदेवा भाशेन आमी देवाची भुरगीं म्हणून केवल त्या एका हंतार रावयेत. म्हाका बावतिस्म मेळ्ळा त्या देखून हांव देवाचो भुरगो, हांव देवाचें भुरगें. पूण जेजू म्हणटा तितलें केल्लेंच आमी देवाचीं भुरगीं जावन उरना. आमी देवाची
खऱ्यान भुरगीं जायचें जाल्यार आमचें नडतें त्या बापा भशेन जायचें, त्या बापाचें सारकें आनी स्वरूप आमचें तें आसचें, आमचे चिंतापू, आमच्यो कोरण्यो, आमचे उलोवणे त्या बापा भशेन जायचें. त्या देखून जेजू आईच्या वाचपांत म्हणटा पळया, म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे करेशीत जातल्यात. जर आमी आमच्या बापाचें सारकें स्वरूप, चिंतापू, चिंतना, कोरण्यो आमचें कर्ण घेताव जाल्यार आमी निजाकी आमच्या सर्गींच्या बापाचीं भुरगीं. नांतर न्ही, नांतर आमी नामके वास्ते भुरगीं, नावाक मात्र. देवाच्या उतराक खाल जावन संचे म्हळ्यार बायबल एक 100 पटी वाचचो म्हूण न्ही, वा बायबलांतले वळी सेंटेन्सेस बायहार्ड करचे म्हूण न्ही, लेफ्ट अँड रायट कोट करचे म्हूण न्ही, वा बायबल ग्रुपाक जॉईन जावचे म्हूण न्ही, वा कार्मेल प्रेरण सुखान आसतना आयकोवचें म्हूण न्ही. देवाच्या उतराक काल जावन चलचें म्हळ्यार त्या उतरा प्रमाणे चलचें. भोवन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत हर एक दिसा हजारांनी अवकाश आसात देवाचें भुरगें जावन वाडोवंक, देवाचो भुरगो जावन वाडोवंक. सदांय तितलें सुलाभ न्ही, म्हाका सांगूंक सुलाभ, पूण जिवंक बारीच कश्ट. पूण जे कितें कश्ट आसा तें असाध्य न्ही मुगाळ भोवन आनी भयणीनो. जे कितें आमी कश्ट म्हणटा पळया तें असाध्य न्ही, तें साध्य आसा, तें साध्य आसा. कशें? पापसाहेबय आपणाचें गवळीक पत्र आधुनीक संवसारांत सांतीपणाक आपोवणें, कॉल टू होलिनेस इन द मॉडर्न वर्ल्ड, तातूंय सांतीपण ह्या संवसारांत ह्या काळार कशें जोडयेत म्हणटा. सांतीपण म्हळ्यार कालें देवाचें भुरगें जावन वाडचें. सांतीपण म्हळ्यार दुसरें कांय न्ही. आनी तो म्हणटा, चिंत्या तुमी आंगडी वेते आसात आनी वाटेर तुजी शेजारचीं 2 जाणां गप्पे मारून आसात वा खोबरो उलोवन आसात. आतां तुका एकच तांचे ओटूक शिरवून आनी इल्लें मसालो शिरसूं येत, वा तांकां तांचे इटल्याक सोडून तुका तुज्या कामान वचीत. पळया, खोबरो करिनासतना रावचें. कोणेंगी म्हाका दूख येयलां, तो जावन सॉरी मागना, पूण हांवें जावन ताका सॉरी म्हूण येत. कोण एकलो कश्टांत आसा, ताका हांवें कुमके हात दिवचो. कोणाकी मागचे नांत, तांचे पासून हांवें मागचें. ह्या दिसांनी म्हाका जायते जाण आवय बापायनी तांच्या भुरग्यांचें टायम टेबल धाडन, फादर म्हज्या पुताक आज ही एग्जाम आसा, म्हज्या धुवेक फाल्यां ती एग्जाम आसा, मागा फादर म्हूण धाडलें. पूण एक आवयन म्हाका अशें मागण्याचें रिक्वेस्ट धाडलें की फादर म्हजीं भुरगीं परिक्षा बरयतात, त्या सांगाता परिक्षा बरयतल्या सर्व भुरग्यां पासून तुमी मागा, आनी जे कोण भुरगीं आसात तांकां कोणूच मागतेलीं नात तांचे पासून ती तुमी मागा फादर म्हणून. पळया, सांतीपण म्हळ्यार हें गोईंग एक्स्ट्रा मायल. तुजे पासून मागचें, तुज्या भुरग्यां पासून मागचें तें आसलेंच, पूण कोणी मागोंक ना तांचे पासून मागचें. आनी केन्ना आमी असलें चिंतापो, असली साल समकण आमच्या जिवितांत आमी रुता करता, त्या दाळा आमी देवाची भुरगीं जावन वाडटा. मात्र न्ही, संवसाराकी दाखोवन दिता की हांव आळे देवाचो भुरगो जावन वाडटे आसा, हांव पळय देवाचें भुरगें जावन वाडटे आसा. कसलें एक बेसांव मुगाळ भावन आनी भयणीनो. त्या देखून केवळ बावतिस्म घेवन आमी क्रिस्तवा म्हणून दाखोवन दिवच्या की नीज जावन क्रिस्त हांव, नीज जावन बापाचो हांव, नीज जावन क्रिस्ताची हांव म्हणून जिवंक प्रयत्न करया. शॅल वी ट्राय? मोगळ्या बापा, आज
हांव तुका अर्घां दितां म्हाका तुजो पूत तुजी धूव जावन विंचलेल्या खातीर. पवित्र स्नानांत म्हाका तुजो कर्ण घेतलेल्या खातीर आनी अशें करचे खातीर तुज्या पुताक ह्या संवसारी धाडन ताणें म्हजे खातीर ताचो प्राण अर्पिल्ले खातीर. म्हज्या उतरांनी, म्हज्या करण्यांनी, म्हज्या चिंतनांनी हांव निजाकी तुजो बापाचो जेजूचो म्हणून दाखोवंक त्या प्रमाणे वाडोवंक म्हाका तुजो आदार दी. सर्व म्हजी मागणी ते सवां तूं पंताक पावय. तुज्या आशिर्वादान म्हजें जिवीत, म्हज्या कुटुंबादारांचें, म्हज्या इश्टमंत्रांचें आनी जे कोण हे नियाळ आयकता तांचे समेस्तांचें तूं आशिर्वादांनी भर. हें मी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. भवन आनी भणिनो, आयच्या पयल्या वाचपांत नेबुकदनेझर हाच्या अधिकाराच्या वेळार एका निजा देवाक मान दिल्ल्याक शाद्रेक, मेशक आनी अबिदनेगो हांकां उज्याच्या आगट्यांत घाल्लें. पूण हे त्या कश्टांतरी सोम्याक विश्वासी रावले सोडनो रायाक न्ही. आनी तांणी त्या उज्याच्या आगट्यांत आसतना सर्वेस्पराक स्तुती गावन गायलेलें कीर्तन आज आमच्या नियाळाक आसा. तें मागणें आमी आतां घातयल्या आनी त्या मुखांतर सोम्याक मान आनी वडवीक आमी दितल्या. श्लोक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तुजें महिमे बरीत पवित्र नांव. भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सर्वेस्परा तुज्या महिमेच्या पवित्र मंदिरांत. भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं तुजे राजवटगायेच्या पाठार बसलेल्या. भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं केरुबाचेर बसून पाताळी पर्यंत दीस लायतल्या. भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सर्वेस्परा आकाश मंडळेर निवास करतल्या. भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भवन आनी भणिनो, तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायचो दीस मागतना जे कोण परीक्षा बरयते आसात भुरगीं तांचो समेस्तांचो आमी उडास काडटा आनी तांचे पासत मागता. त्या सांगता आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचोय आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर अजय नजरेत, फादर सुनील डिसोजा दोगी कर्मिलेत, एडवर्ड डेनियल कोच्ची केरळा तावन, मार्गरेट डिसोजा उमेरकाडी मुंबई तावन, क्लेरा फर्नांडीस जोगेश्वरी मुंबई तावन, जुलियाना मस्कुरेनस दुबई तावन, लूसी सिक्वेरा उर्वा आतां कॅनडा तावन, रिया रोशनी लसरादो अशोक नगर मंगळूर तावन, सरिता मोनिस मूडबिद्री मंगळूर तावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर भरपूर रितीन मागता. सांगताच देवदीन तुषार वीरमणी पुणे तावन, देवदीन फेलिक्स वी फर्नांडीस सिकुंदराबाद तावन आनी देवदीन जोसेफिन पिंटो बाजोडी मंगळूर तावन हांकां सर्वेस्पर देव ससनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे.
तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबा येसू दीस मागता. परत मेळया मोग असो.